वॉट यू मीन बाय कॉम्प्लिमेंटरी फिडींग, कशें करप हाचेर आमकां मातशें विस्कटावन सांगात. सो कॉम्प्लिमेंटरी फिडींग जसो टर्म आसा, यू आर कॉम्प्लिमेंटींग समथींग. बरोबर. सो एक अशे 6 म्हयने भुरग्याक जाले की फक्त आवयचें दूध पावना फॉर भुरग्याची फूल ग्रोथ जावपाक, फुडें ताजे मायलस्टोन सगळे टायमार जावपाक तितले पावना. सो वी हॅव टू कॉम्प्लिमेंट इट विथ सॉलीड फूड. पयलीं आमी म्हणटाली विनींग. आतां विनींग म्हणना, बिकॉज विनींग म्हणजे तूं कितें तरी वीन करता. बट हियर आमी ब्रेस्ट फिडींग कंटिन्यू करता आनी कॉम्प्लिमेंट करता विथ सॉलिड्स. व्हेरी गुड. ओके. सो आनी एक गोश्ट इज वाय इतले आमी हाजेर कित्याक उलयता. कॉम्प्लिमेंटरी फिडींग म्हणजे इतलें व्हडलें अशें कितें आनी कित्याक तें इतलें गरजेचें इज बिकॉज भुरग्याच्या लायफाचे जे पळय फर्स्ट 1000 डेज आसता, 1000 दीस, वीच स्टार्ट्स रायट फ्रॉम द वूम टील द बेबी इज 2 years old, इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां तें कित्याक, बिकॉज भुरग्याची जी पळय ब्रेन ग्रोथ आसा ती 80% बाय 2 years कंप्लीट जाता. भुरग्याची जी पळय हायट आसता ती हाफ अडल्ट हायट सुमार बाय 2 years पावता. आनी इवन वेट से अबाउट 20-25% वेट ताजी जाता. सो रॅपीड ग्रोथ इज हॅपनिंग. प्लस जे आमचे ब्रेन सेल्स आसता ताचें मायलिनेशन म्हणून आसता, वीच हेल्प्स इन इमोशन्स, बिहेवियर, इंटेलिजन्स, ते सगळें इन दीस फेज कवर जाता. म्हणटकर इट बिकम्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो तातूंत तर तुवें कितें गडबड केली जाल्यार इट कॅन अफेक्ट द चायल्ड फॉर लायफ. बरोबर. करेक्ट. सो म्हणून आतां आमी इतले फोकस करता ऑन कॉम्प्लिमेंटरी फिडींग.